कलेक्टर विशालबाग, आमचे धारबांदोडीचे सरपंच बालाजी गांव, पुणे शिगांवचे सरपंच गोविंद शिगांवकर, आमचे मोर्लेचे सरपंच वामन गांवकर, सावर्डेचे सरपंच सौभाग्यवती चिन्मयी नाईक, आमच्यो साकोंडेचे सरपंच सौभाग्यवती प्रिया खांडेपारकर, हांगा आमचे ह्या तालुक्याचे डेप्युटी कलेक्टर निलेश नायमोडकर, आमचे मामलेदार विमोद दलाल, आमचे जेई आसा हांगा देविदास येई, आमचो आदर्श आसा व्हिडिओ, सगळे सरपंच सदस्य बाकीचे सगळे गव्हर्मेंट ऑफिशियल सगळ्यांची नांवां घेवपाक वचना. आनी अशा प्रसंगाक हांव एक 2 मिनटां तुमचे मुखार उलयता की बिरसा मुंडा हो शब्द सादारण जर ताणें आयकूंक जर नांव जर आयकुपाक जर समज येयलें, चड अशें जे पळय आतां सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपाचें जर काम केलें जायत जाल्यार तें आयज जे सेंट्रलाक सरकार आसा आमचे भारतीय जनता पक्षाचें आनी तेजे जे मुखेली पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीजी, हो आयचो जो कार्यक्रम आसा हो सरकारी कार्यक्रम आसा आनी सरकारी कार्यक्रम जाल्ले कारणान आतां माननीय पंतप्रधान जे आसा न्ही ते आमकां एड्रेस करतले. हांव एक गजाल आमकां मुद्दाम करून सांगतलो, ज्या पद्दतीन जे ट्रायबल लोक जे पळय आसलेले ते हांव एक तुमकां सांगता, थोडेशें मातशें वाचतालो भगवान बिरसा मुंडाचे बद्दल की सामकें ल्हानपणा आसतना सुद्दां परकीयांच्या विरुद्ध जर समज जर लढत केला तेन्ना म्हणजे 1886 म्हाका दिसता 86 जन्म घेवन तेजे नंतरच्या कालखंडात म्हणजे 1900च्या पयलीं तर ह्या मनशान लोकांचे जो अन्याय पळय जातालो त्या अन्यायाक लागून तांकां मोठें योगदान दिल्लें आसा आनी तो लढो करून तेजो फायदो जो पळय जाल्लो आसा ट्रायबल लोकांक, हे फक्त ट्रायबल म्हणजे ओन्ली एसटी न्हू, एक लक्षांत दवरा. ट्रायबल म्हणजे जे ट्रायब्स आसा आनी जे रावता, आमी आतां इवन फॉरेस्ट रायट एक्ट पळय म्हणटा न्ही, कळपा लागून सांगता हांव की फॉरेस्टान जे लोकांचे जमनी आनी जे पळय लोक पळय जे फॉरेस्टाच्या प्रोड्युसाचेर पळय जगताले, आपलो उदरनिर्वाह करताले, त्या लोकांक सुद्दां तेन्ना ब्रिटिशांनी म्हणा जावं बाकीच्या फॉरेन फोर्सांनी अन्नाक सुद्दां पातीचेर केल्लें, लक्षांत दवरा. आनी आज जो विशय पळय आसा पळय न्ही, हो सगळे जे आमचे लोक जे पळय रानाक रावता आनी रानांतल्या फॉरेस्टाच्यो जमनी ज्यो पळय आसा त्यो सांबाळून दवरपी जे पळय आमचे सगळे बसलेले आनी लोक जे पळय आसा ह्या रानां रावपी तांकां त्यो जमनी मेळपाक जाय म्हणून तेन्ना लढो उखलिल्लो. आतां हांव एक गजाल सांगतलो तुमकां, म्हाका याद जाता की 2012 सावन फॉरेस्ट रायट एक्ट जेन्ना पळय इम्प्लिमेंट जालो गोंयांत, तेजे नंतर फॉरेस्ट रायट एक्टाच्यो क्लेम सेटल जावन त्या जमनीचे मालक आमचे जे पळय ट्रायबल लोक आसा तांकां सनद दिवपाक कॉमेस केलें. आनी ह्या सरकारान आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या सरकारान हांगा कितल्योश्यो केसीस ज्यो आसा त्यो फायनल केल्या. हांव एक सांगता तुमकां मुद्दाम करून, हांव पळयतालो की थोडेशे आमचे जे पळय थोडे विलेजीची केसी पळय ज्यो आसा न्ही, त्यो केसी जमीन कितली पळय आमी वसयल्या, जमीन कितली मेळची आमकां, तेजे बद्दल थोडेशे डिफरन्स आसा. एक 4 दीस पयलीं हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलां की हे जे पळय कोणाचे पळय विशय आसा आमचे फॉरेस्ट रायट एक्टाचे की बाबा 12,000 कोणी जमीन एप्लाय केल्या आनी ती जर कोणाक जर 4,000 मेळटा जाय जाल्यार ती कलेक्टराक आनी बाकीचे कन्सर्न जे पळय ऑफिसराक तांकां आपोवन हाडून ती दुरुस्ती करून तांकां दिवची म्हणून. हो एक आमकां असो आसा की आमकां हो म्हणजे जय कसो आसा त्या सरकाराच्या मार्फत मेळपी फायदो आसा. आतां तुमकां हांव एक गजाल सांगतलो मुद्दाम करून, ह्या निमतान पयलीं जे पळय आसलेले अशे जे पळय लिडर आसलेले लोकां लागून झगडपी ते परकी शक्ती विरुद्ध लडटाले आनी आमच्या लोकांक हे सगळे कितें बेनिफीट मेळोवन दिवपाक दिताले. आतां कितें जाल्लें आसा, आतां आमकां लढाई करता आसतना आमच्याच लोकांचे विरुद्ध करचें पडटा. कित्याक लागून आतां आमी जर आमचे लोक जर समज सुखी जाले, आमच्या लोकांचे जर समज जी जी कामां जाली ती आसली
जाल्यार तांकां आनी मागीर तेंचें स्थान ना. त्या खातीर तुमकां ह्या निमतान हांव बिरसा मंडळाच्या 150व्या जयंतीच्या निमतान तुमकां हांव अपील करता सगळ्या जनतेक की अशा प्रवृत्ती पासून आनी अशा शक्ती पासून तुमी सावध रावपाक जाय. सगळ्यात इम्पॉर्टंट गजाल आसा. आनी आमी आमचें सरकार म्हणून जर प्रमोद सावंताची सरकार, सेंट्राक माननीय नरेंद्रजी मोदीजींची सरकार आनी हांगा तुमचे कडेन काम करपाक तुमी दितली म्हाका संदी. त्या खातीर एकच म्हजी विनंती आसा की प्रत्येक गजाल जी पळय तुमकां तुमच्या गांवांत तुमचे एरियेक जाय ती त्या फॉरमाचेर मांडा. हांगा आतां सगळे आमचे सरपंच बसलेले आसा. हांव सदांच तांकां सांगता की आमच्या नागरिकांच्यो समस्या जाता कितें आसा त्यो मांडा. तुम्ही समज 10 समस्या मांडल्यो, 6 सुद्दां जर आमी आतां करपाक शकले उरलेले 4 आमी काही कालांतरान करूं शकता. त्या खातीर वोगी जर रावले जायत जाल्यार ती डिफिकल्टी पावना. आमच्या हांगसर सावड्डेचे सरपंच बसलेले आहा. कित्याक लागून सांगता मुद्दाम करून फाटल्या एक 5-6 म्हयन्याक पयलीं डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडाच्यान आमी 2 प्रपोजल थंय पास करून घेतले. आतां डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड म्हणजे कितें की ज्या जाग्यार मायनींग चलतालें आनी मायनिंगाच्या लोकांक प्रॉब्लेम जाल्ले तांकां लागून तो यूज करपाक फंड. 2 प्रपोजल कसले केले ते सांगता. ते आंब्या उदकार एक 8-9 घरां आसा ते तेका वांगड्याक उदक येतालें. एक पायपलायन घालपाक जाय. सादारण 45 लाखांचो तो प्रपोजल तो पयर आमी सँक्शन करून तांकां ऑर्डर दिली. हांगा आमकां देविदास इंजिनियर बसलेलो आसा. ताका जे दिसा ऑर्डर येयली त्याच दीस सांगला टेंडर काडा आनी कंप्लीट करा. आतां ताका विचारलें हांवें कितें म्हणून की खंय बंद तें काम बाबा. ताणें म्हाका सांगलें खंयच्याय परिस्थितीन